डिपार्टमेंटाचे टू ड्रेजिंग ऑफ द रिवर फ्रॉम म्हापसा तार अप टू गिरी पासिंग वाया बस्तोरा. ताचे आमकां लेटर आयिल्ले फ्रॉम द वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट इन डिसेंबर 24 आणि ताबडतोब आमी तांकां फेब्रुवारी मिटिंगेक घालून तांकां सांगलें आमकां तांकां NOC दिवंक शकता पूण आमकां सायट इन्स्पेक्शन करून आमकां जाणून घेवपाक जाय ताचो फूल प्लॅन कितें आसा, कितलें ड्रेजिंग जातलें आनी हो पळय माती आनी चिखल जो काडटले तो खंय उडयतले. ताचे मागीर तांचो कसलोच आमचे कडेन उलोवप ना आनी तेणी आनी कांय आमच्या पत्राक उत्तर दिलेलें ना. आज तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आयिल्लो कचेरीन आमच्या कॅनन म्हणून आनी तो विचारतालो आमकां NOC केन्ना मेळटली. तेन्ना हांवें विचारलें तुमी पळय ही शेतां सगळीं पाड घातल्या थंय नियर द बस्तोरा ब्रिज आनी आमचे गणेश विसर्जनाचो पळय जागो आसा थंयच ते केन्ना सारकें करतले. आमचे एज इट इज तुमी बेकायदेशीर आमची परवानगी घेनासतना तुमी काम चालू केलां आनी वयल्यान हे सगळे चिखल आनी माती शेतान उडोवन हे पळय सुंदर आमचे वेटलँड आमची शेतां ती सगळी काबार करून दिली. सो तांचो आमकां कांयच उत्तर ना आनी आमी आतां चिंता कोर्टान वचून हें काम बंद करपाक. कित्याक हो सरकाराचो प्रकल्प एक सारकें ड्रेजिंग तर करून ही वॉटरवे आनी पावसाचें आनी उदक सगळें तितून वचून आदी तें तशें जातालें पूण हें तर वॉटरवे इज अ पार्ट ऑफ ड्रेजिंग and to make this river navigable for the part of the Sagarmala project तेन्ना आमचो हेचेर जरूर निशेध आसता आनी कशेच भाशेन आमी हें फुडें वचून दिवचें. आमच्या लोकल थळावी लोकांक त्रास करून सरकार जबरदस्ती हो प्रोजेक्ट फुडें काडटा. आमी CMाक वॉटर रिसोर्सीस मिनिस्टर आनी इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर पळय आसा तांकां हे आमच्या लोकांची पळय समस्या आहा ती जाणून घेवन हें काम फुडें करपाक नाल्यार आमी हें काम बंद उडयतले आनी लोक रस्त्यार येतले. ते सुशेगाद आश्वासनां दिता थंय बसून कॉन्ट्रॅक्टरांक हे प्रोजेक्ट टेंडर करता पूण लोकांक पळय त्रास जाता ताची दाखल कोण घेयना. आसा तेजे फाटल्यांतल्यान बिटवीन शाळा आनी पंचायत घर त्या मदल्यांतसून ती लायन पासार जावन ती सारकी हांगा वता सालिगांव वता आनी मागीर कलंगूट वता. आतां कितें जालां थंय तेणी शेतान माती घातल्या आनी ती माती पावस आयला चड पावस आनी पावस सदां येताच पावसाचो हे सिजन आनी थंय बुडटा आनी बुडटाय सदांच थंय. कित्याक अजून पासून सरकारान हायवे एक्सपान्शन करतकच कसलेच सवलत आनी कसलेच काम करूंक ना. हे बुडटा तेजे लोकांक कसलो तरी इलाज आनी फॅसिलिटी दिवपाक. एवरी इयर CM येता थंय आनी प्रॉमिसीस some help to the farmers, compensation for the crop which is lost. पूण कांयच असलें कोणाक फार्मरांक मेळूंक ना. तुमकां याद आसतलो पोरूय हांवें थंय येवन प्रेस दिलेले सायटीर ते कसलेच लोकांक कसलोच हेल्प मेळना आनी गव्हर्मेंटाचो कसलोच तांकां आदार ना. आतां आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी एक लेटर केल्लें पळय आसा लेटर रिगार्डिंग योर ऑनगोईंग प्रोजेक्ट इन गिरी आनी त्या लेटराचे तांणी आमी आमचे सगळे पळय दुबाव आशिल्ले आनी लोकांचे पळय कितें समस्या आसल्यो ते तेंचे मुखार दवरलेल्यो आनी तांणी आमकां उत्तर दिलां. आतां रोखडेंच ताबडतोब तांणी एका दिसान आमकां उत्तर दिलें की ते काम आतां शिस्तेन करतले आनी हे पळय शेतान माती आनी सगळें पळय डिस्ट्रॉय जालां शेत ते
शिस्तेन ती माती काढून ते शेत विल बी रिस्टोर्ड टू इट्स ओरिजिनल कंडिशन. सो ह्या आश्वासनाचेर आमी तांकां हे काम बंद करूंक ना, नाल्यार आमचें डिसिजन आसलें की हे काम बंद उडयतले आमी, कित्याक लोकांक हेचो भरपूर त्रास जाल्लो आसा. पूण जेन्ना तेणी हें आश्वासन दिलां आनी हांव चीफ इंजिनियरा कडेन उलयलां बाब स्टिवना कडेन, आनी तेणें म्हाका सांगलां की बरे भाशेन तें काम करतले. आमी तेंचे इंजिनियराकूय आपयल्यात आनी तेंचे कॉन्ट्रॅक्टराकूय आपयल्यात. हें सारकें क्लियरली आमकां जाणून घेवपाक जाय पयलीं, विचारपाक कितें जालां तें, आनी बेकायद्याचेर हें काम फुडें सरता. सो हो जालो दुसरो प्रकल्प. आनी तिसरो प्रकल्प जो आसा हे पळय MRF आता एक शॉप आसा तेजे सायडीक थंय सरकाराच्या येवजणे प्रमाणे एक प्रकल्प येता, थंय कितलीशीच घरां बांदपाची. आमकां ते सांगतात की हेचे रिहॅबिलिटेशन, आनी तेणी शेत व्हरून स्टार्ट केलें. एके सायडीन चीफ मिनिस्टर म्हणटा की शेतांनी एज पर एग्रीकल्चरल पॉलिसी आमी कशेंच कांय करूंक दिवचे ना म्हणून, कोणाकूच परवानगी दिवचे ना. आनी CM आतां जो PWD मिनिस्टर तोच आसा, तो ही शेतां भरून लोकांचे थंय रिहॅबिलिटेशन करपाक फुडें सरता. ही कल्टिवेटेड फिल्ड्स आनी थंय खेती चलता, रोयताले शेत. सो आमचो तेजेर कडक निशेध आहा. आनी हांगा वी आर ऑलरेडी टॉकिंग टू आवर एडवोकेट्स टू स्टॉप दिस टायप ऑफ रिहॅबिलिटेशन इन द एग्रीकल्चरल. तुमी दुसरे जागे आसा थंय घरां बांदात, सेटलमेंट झोन. जेन्ना तुमचीच एग्रीकल्चरल पॉलिसी म्हणटा की शेतांनी बांदूंक जायना, कल्टिवेशन इज लँड इज मेंट टू फर्दर द कॉज ऑफ एग्रीकल्चर, तुमीच ते शेतांनी भरून शेतां पाड घालून तितून घरां बांदून थंय एज इट इज गिरी. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पावस आयलो की थंय बुट्टी जाता, उदक धांवना, सगळे आदले पळय वॉटरवेज आशिल्ले सगळे ब्लॉक जाल्यात. ताजे दुरुस्ती करपाक, ताचे ते सारकें करपाक कोणूच फुडें सरना. हायवेज येता आपणाचो प्रकल्प घालता, वॉटरवेज येता ते म्हणटा आपणाचो प्रकल्प, इलेक्ट्रिसिटी पळय हे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचें काम. त्याचो फायदो आमच्या लोकल लोकांक कांयच जायना. पूण तरी आसतना आमी सरकाराक सदांच तेंको दिला आनी हे सरकाराचे पळय येवजण्यो आसा त्यो बंद करूंक वचोंक ना. पूण जेन्ना आमच्या थळावी लोकांक ह्याचो सारको त्रास जावन तेंची समस्या वाडत वता, तेन्ना आमी आतां रस्त्यार येवन ही कामां बंद करपाक पडोंक जाय जाल्यार करतलेच. कित्याक आतां सरकारान हेची दाखल घेवन म्हाका दिसता पावलां उठोवंक जाय की हे काम शिस्तेन आनी बरे भशेन कशें करतले. To the tower 42 and 43 are purely on temporary basis, and we assure you that on the completion of the work the land will be restored to its original condition. हे ऑफिशियल सरकाराचे पत्र तुमकां आतां दाखयलां. आतां सरकार हेजेर फाटीं वयतलो आनी कितें करतले तें आमकां खबर ना. पूण तेणी तरी आमकां आतां हें पत्र बरयलां. आनी हें जें पळय आतां काम चल्लां पावसान ते आमी तांकां ऑलरेडी रिक्वेस्ट केला की बाबा बरे भशेन करा, कित्याक ती माती सगळी स्प्रेड जाल्या. आनी तो पळय रस्तो टेम्पररी तेणी केला सामान व्हरपाक, तो सगळो रस्तो व्हांवून गेला. आनी सायडीची पळय शेतां आहा ती सगळी पिड्यार जावन माती हाडून which is total discarded, and that is not meant for mud filling. Has to be mud filling, proper mud filling. How it is done in Porvorim highways, the hill is excavated and then it is done. This is totally nonsense, utter nonsense, and that thing is spreading up on the surrounding fields, which is affecting the neighboring farmers who are tilling the fields.